Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. ती परत जर धराना आनी कितें जालें जाल्यार ते कितें सांगतात ना ना ती ती 9.5 वर्सां तुवें पोसपा जाय, मरासर पोसपा जाय. तर म्हाका सांग एका तरी गाय जर ती फॉल्टी जाली, एके गायचे हो अनिल बाबा रावत म्हणून तेणे गायी हाडलेले, तेजे एके गायचे 3 पाने फेल जाले. तेणी आतां एप्लेन दिले, एप्लेन सगळें दिलें, आतां दिवन आतां 1 वरां जावन गेलें. आतां गाय हाडली आनी वियेली 3 पाने फेल, ती गाय आजून तशी बश्टी गोठ्यान पोसता. कितें जाणा गव्हर्मेंट म्हणटा कितें ऑनलायन करचो तेन्नाच तांकां पयशे तुमकां आमी दितले बेगीन. जशें सुमुलाक ऑनलायन आहा न्हू ते पद्दतीन करपाक आमचो कोणचो विरोध ना. खंय आतां आहात न्हू ते सोसायटीचे मेंबर सुद्दां तेंचो सुद्दां विरोध ना. तुमी डायरेक्ट ऑनलायन करा आमच्या सोसायटी, आमी धाडपाक तशें तयार आहा. म्हाका सांग पळय एग्रीकल्चर प्लस हे आतां जनावरां घेवपाक हे आतां आमची जे गरीब फार्मर आसा तांकां जर हे 12% लोनां घेवन जर आमी ताका इंट्रस्ट फारीक करून गेलो जाल्यार हेंची जो ही वयलो सबसिडी आहा इंट्रस्ट आहा न्हू ती 2-2 वर्सां येयना. ती 12% आमी लोनाचो हे कसो फारीक करतो म्हाका सांग पळोवया. तुमचो फायनल डिसिजन कितें आसा? फायनल तांकां कितें जाय, गव्हर्मेंटाक कितें जाय खबर आसा? गव्हर्मेंटाक हेंच जाय की आमी गोवा डेरीचें बंद करून सुमलाकच गेल्ले जाय तांकां, म्हणून ते गोवा डेरीक अशें जाता. तुमचें मत कितें आसा? आमचें मत तुमी लॉसान वयता, तुमी कितें म्हणटा? आयका सर, हेजें आमचें म्हणणें फार्मरांचें एक तर गव्हर्मेंट आमचे गायी आहा ते सगळे व्हरपाचे आनी कितें लोन आहा पळय तें फारीक करपाचें. आमी आतांच धंदो बंद करता, आत्तां म्हणजे ऑन the spot. आमकां ती गायी नाका आनी हे फार्म हे आमकां फिल्डूय नाका. अशी आमची म्हणजे इतली आमी फार्मींग सेक्टरान जगपाक व्हेरी डिफिकल्ट आसा. म्हणजे पयलींचे दीस आतां उरोंक ना, खूब म्हणजे सगळें आंगार घेवन सगळो बॅलन्स हें करचो पडटा, तें शक्य ना पयलीं सारकें. तें तुमी विचारूंक वयतले कितें बाबा आमचें इन्सेंटीव मेळना, आमकां सपोर्ट प्रायस मेळना, ते सांगता ते डेरीक मेळना, लाडफें मेळना, मुळगांव मेळना, हेच एक्सक्यूज. एकूय रिजन मेळना आमकां, व्हॅलीड रिजन आसता पळय तें कशेंच मेळना. एक तर म्हाका दिसता गव्हर्मेंट आमचो सुमुराक फूल सपोर्ट करता, म्हणजे एक तर प्रमोट करता, ते खंय तरी तेंचें कितें लिंक आहा तें खबर ना, पूण ऑलमोस्ट हें चल्लेलें आहा फक्त छळ करपाचो एक गोवा डेरी बद्दल आनी हें आमकां फार्मरांक सोंपोवपाचें.